नमस्कार. श्री देव बाबरेश्वराच्या नावान आणि ग्रामदेवता आई माते शांतादुर्गेच्या नावान हांगा सगळ्या भक्तांचे भाविकांचे स्वागत करता आणि तुमकां सगळ्यांक आजचो हो शुभ दिवस, वर्षाचो पयलो दिवस नूतन वर्षाचो 2025 सालाच्या ह्या कॅलेंडर नूतन वर्षाच्या हार्दिक शुभेच्छा तुमकां सगळ्यांक भरभरून दिता आणि देवा कडेन मागता की सगळे जे आमचे कडच्यान भले बुरे जे जाला गेल्या वर्सान ते सगळे तुज्या बरोबर व्हरून नूतन वर्षाची देणगी म्हणून आमकां सगळ्याच्या मनोकामना मनीषा सदिच्छा परिपूर्ण करणारे हे नूतन वर्ष आमकां सगळ्यांक फावो जावचें, सगळ्याच्या मनोकामना पूर्ण करणारे हे नूतन वर्ष फावो जावचें. आणि त्याचबरोबर हे जे आज आम्ही देवस्थानचे जे व्रत घेतला ह्या बाबरेश्वर देवस्थानचे व्रत ते परिपूर्ण जावपाचे हे व्रत आमचे परिपूर्ण जावचे अशी नमस्तक जावन सगळे देवदेवता कडेन आमच्या कुलदेवता ग्रामदेवता सगळ्या कडेन आमचे कडेन मागणी करता आणि सगळ्यांक विनंती करता की हे परत जेन्ना आमकां ह्या स्वरुपान तुमच्या समोर येवचे पडटात हो नाइलाज, कारण अशा ज्या स्वरुपाचे जेन्ना कामाक हात घालतात तेन्ना 5ची येवजण 50ची तरतूद करून दवरची पडटा आणि ताका लागून हे परत तुमचे कडेन आमचे कडेन ही हात पसून तुमचे कडेन येवचे पडटात आणि ह्या कामाक सदांच तुमचे आमकां भरभरून आमकां तुमचे सहकार्य आमकां मेळिल्लें आसा आणि ह्या सहकार्या बरोबर ज्यांनी कोणी आपली जी दान जी आपली जाहीर केल्ली आसा आणि काही लोकां कडून अजून ती पावोवन जावंक ना, ती पावोवन जावची आणि त्याचबरोबर हे जे आज आमचे व्रत जे घेतला कुपनाचे देणगी कुपनाचे जे आम्ही व्रत जे घेतला ते व्रत तुम्ही परिपूर्ण करचे आणि ह्या जे सुयश जे काम हातीन घेतलेले आसा ते परिपूर्ण जावचे बेगीतल्या बेगीन अशी सगळ्यांक तुमचे कडेन विनंती करता आणि आशा करता की नूतन वर्षाची सुरवात हे बाबरेश्वर देवस्थानचो जत्रोत्सव ही पर्यंत कितें तरी हेतून चमत्कार तुजे कडच्यान जावचो देवदेवतांचो आणि खरोखरच आम्ही मागले कितें तुवें दिलें कितें हेजे परिपूर्ण आमकां जाणीव जावची अशी अपेक्षा करता आणि हांगाच थांबता. म्हणून श्रीदेवी महामाय शांतादुर्गा माता की जय, श्रीदेवी बाबरेश्वर महाराज की जय. ह्या नूतन वर्षाच्यो शुभेच्छा दितानाच आज आमचे श्री बाबरेश्वर देवस्थान ट्रस्टान त्यांची कार्यकारी समितीन आज आमचे चडशे थोडें काम उरलेलें आसा मंदिराचे त्याच्या फंडार्थ लॉटरी काडलेल्यो आसा. खूब जाणांनी ह्या मंदिराक वयर सरचें आनी पूर्ण जावचें म्हणून डोनेशन दिल्लें आसा. पण आतां जात्रे पयलीं हे कमिटीन निर्धार केला की देव बाबरेश्वराची मूर्ती प्रतिश्ठापना करपाक आनी ते करतले, देव करून घेतलो. पण हांव विनंती करता आमच्या सगळ्या भाविकांक बाबरेश्वराच्या भक्तांक ग्रामस्थांक तेणे आज ह्यो लॉटरी काडलेल्यो आसा त्यो लॉटरी चडांत चड घेवच्यो आनी ह्या मंदिराच्या बांदकामाक हातभार लावचो. धन्यवाद. देव बाबरेश्वर यांच्या चरणी नमन करून आयज जी बाबरेश्वर देवस्थानाची नवी वास्तू आमचो चंद्रकांत चोडणकर त्यांच्या फुडारपणान जाता आणि म्हाका दिसता खंय तरी गोंयभर ही वास्तू प्रसिद्धी काड थारतली, कित्याक असली वास्तू असलें देवूळ आख्ख्या बार्देजांत नॉर्थ गोवान खंय ना अशें हांव तरी गृहीत धरता. आनी हे फावटी जी डोनेशन कुपनां काडल्या ती डोनेशन कुपनां हरशीं म्हूण वार्षिक लोक व्हरतात, हे फावटी लोकांनी भरपूर त्या डोनेशन कुपनांक प्रतिसाद दिवचो आनी आपली फूल ना पाकळी लोकांनी ऑलरेडी दिल्याच. पूण आतां जेन्ना कमिटी आनी आमी सगळे गांवकार जेन्ना भायर सरल्या तेन्ना खंय तरी लोकूय म्हूण समजता आनी आमी कमिटी मार्फत कमिटी सांगता की बाबा ह्या वर्सां जो ह्या जात्रे पयलीं जर तर आमी सगळे मेळोन ते करूंक सोदता जाल्यार आमी सगळे मेळोन ते खंय तरी प्रत्यक्षान हाडटले
ताका लागून आनी एकदां तुमच्या मार्फत विनंती, हे जे डोनेशन कुपन आहा ते सगळ्यांनी घेवचे. तुमकां सगळ्यांक ग्रामस्थ येयल्ले आहा सगळे आनी महाजन येयल्ले आहा हांगा हेजे ट्रस्टी सगळे. तेन्ना आयज 1 तारीख आयज नवे वर्साची शुभेच्छा तुमकां सगळ्यांक दिता. आनी हे जे जगत जेता बाबरेश्वराचे देवूळ हे पाशाणाचे, कित्याक ते पाशाणार बसता, तेन्ना हे स्वप्न आतां तुमचे सगळे गांवचे आनी आमच्या भायल्या गांवांचे पासून स्वप्न एक पूर्ण जाता. आनी ते जातले आतां हेका जात्रेक औदुंबर पंचमीक 17 तारीख फेब्रुवारीची औदुंबर पंचमी येयल्या, तेन्ना ते स्वप्न पूर्ण जातले आनी बाबरेश्वर करून घेतलो हे म्हाका खात्री आहा. पूण तुमकां सगळ्यांक हांव चडांत चड देव बरें करता. कित्याक हे पळय काडल्या पळय तें हातभार लाया आनी मातशें हें पूर्ण करून दिया. इतलेंच तुमचे कडेन हांव एक कळकळीची विनंती करता. सगळ्यांक देव बरें करूं. जगत जेता बाबरेश्वर. ट्रस्टची कमिटी आणि ग्रामस्थ भक्तगण या बाबरेश्वराचे आज आम्ही हांगा सगळे जमलेले आसात. आणि हे जे बांदकाम आसा ह्या देवस्थानचे हे आता जवळ अंतिम टप्प्यान पावले आसा. फेब्रुवारीच्या 17 तारखेर आमची जात्रा आसा आणि सगळ्यांचो असो एक निर्णय आसा की आम्ही 17 तारखे पयलीं ही जी प्रतिष्ठापना आसा देव बाबरेश्वराची ट्राय करता आमी. सो पळय देवाच्या मनान कितें येता ते आनी तुमच्या सहकार्यान आनी ही जी वास्तू आसा उबी रावपाक ती आतां हांवें सांगलेल्या प्रमाणे अंतीम टप्प्यार पावलेली आसा. कारण तुमकां खबर आसतली हे जे देवस्थान उबें करपाक ही जी कमिटी आसा, अध्यक्ष उपाध्यक्ष इतर जे सगळे सहकार्य आसात ते जे बरें काम करतात ते, आनी तांकां सगळ्यांक हातभार आमचे जे कळंगूटचे भक्तगण आसात, ग्रामस्थ आसात ते हातभार लायतात. आणि हो जो फुडलो येणारो जो उत्सव आहा प्रतिष्ठापनेचो तो म्हाका दिसता करून चड करून जातलो अशें हांव देवा कडेन प्रार्थना करता. आणि कमिटी आपल्या हितून भरपूर काम करता, भरपूर कश्ट करतात. गेल्या वर्सा आमी लॉटरी असो छापलेल्यो आणि ताका लोकांनी प्रतिसाद दिल्लो. अंदूय तुमचे कडेन मागता आमी की हेका तुमी बरो प्रतिसाद दिवचो म्हणून. आणि हे जो की ही वास्तू आसा हे वास्तू दवेन आमचे बाबरेश्वराची मुर्ती स्थापन जावची अशी आमची सगळ्यांची मागणी आसा. तुमचे सगळ्या सहकार्याने सगळे जातले अशें म्हणटा आनी 2 शब्द म्हाजे पुरे करता. बाबरेश्वराक नमन करून आयज आमी 3ऱ्या वर्सा जालें सर्ती हें केल्या. कित्याक हें आमचें एक स्वप्न आसलें कोंगडकाराचें, सगळे गोंयकाराचें आनी सगळे बाबरेश्वराच्या भक्तांचें भव्य दिव्य हें देवूळ जावचें म्हणून. तें आतां हेच्या पूर्णत्वाक जायत येयलां. ताका लागून आमकां थोडेशे पयशांची खुबशी गरज आहा. ताका आमी हे हातूंत 3ऱ्या वर्सा सर्ती केल्या. हांव लोकां कडेन सगळे विनंती करता आमकां सर्ती काडून तुमी हातभार लावचो म्हणून. तशेंच जे जे देणगीकारांनी आमकां पळय कोण कोण दिल्या तांकां सगळ्यांक हांव काळजान देव बरें म्हणून. आनी जे जे कोणी दिवपाचे आहा तांकांय विनंती करता मातशें तुमी दिवचें आनी आमकां देव पूर्णत्वाक करपाक सहकार्य करचें. कित्याक देव आमचो जागृत देवस्थान हें. आनी ते आमी आमच्या स्वप्न आमच्या कमिटी मेंबराचे आहा सगळे गांवचे हेंचे सगळ्यांचे आहा की हांगा जात्रा 17 तारखेर जात्रा तेच्या पयलीं करपाचें आमी चिंतलां. तेन्ना आतां आमी देवाचे धरून आसा पयशांची आमची कमतरता आमकां. ताका लागून लोकां कडेन परत एक विनंती करता की कोणी कोणी दिवपाचें आहा कितें फूल तेंपाक आपली हातभार लावचो आनी आमचे सर्ती काडपाक मदत करची. तशेंच आमची मिडिया तुमी येवन आमकां बरी प्रतिसाद दिता. तुमच्या वचो देव बरें करून म्हणटा. तशेंच हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता परत एकदां विनंती करता हांगा कोणी कोणी जे दिवपाची दिल्ले हें केल्लें आमकां आश्वासन दिल्लें तेंच्यांनी मातशें दिवचें आनी सर पावती घेवची हे सगळ्या कडेन विनंती करता. देव बरें. चानू बाब सादारणशें आनी कितकें काम उरलां हे देवस्थानाचें कंप्लीट जावपाक? काम जवळ आतां एक काम जावपाक आनी थोडे 10 वर्सांनी हें काम उरना खंय. कित्याक थोडे पयशांक लागून आमचे पयशे जाले आमी फटाफट काम करतले. आमी चिंतलां हांवें की जाता हेज्या आमच्या जात्रे पयलीं करतले म्हणून. आतां देवाची प्रवाद धरले आमी आनी लोकांचे देणगीदाराचेर तेजे हितून आमी ट्राय करतले आमी. मागीर देवाचेर काय माता की जय, श्री सतपुरुष महाराज की जय, श्री देव बाबरेश्वर महाराज की